मीटिंग कितें म्हण केली आयज सीएम बरोबर पळय आयज मिटींग म्हळ्यार अशी की आयज आमी परत एक फावटी सीएमाक पयलीं आमी विनंती केल्लीच पूण एक वर्सा उपरांत एक म्हयन्या उपरांत आमी आयज परत एक फावटी तांकां रिमायंड करपाक येयल्ले आनी जे आमचो चुकीन म्हणटा असो जो रिजेक्ट म्हूण दाखयल्ले आसा प्रपोजल तेजे खातीर परत ताका रिकन्सिडर करपाचें सीएमाक ऑलरेडी लेटर पयलीं धाडलें आनी तेजे उपरांत ते आजून खंय पावला कितें जालां हें आमी जाणून घेवपा खातीर सीएमा कडेन येयल्ले आनी आयज आमी तेणी सीएमान सांगलें आसा की आपूण परत मदीं पर्सनली परत सुद्दां वचून ट्रायबल मिनिस्टराक मेळ्ळा पयलीं एक फावटी आमचे बरोबर आमी मेळप जाल्लें परत आपूण पर्सनली वचून मेळिल्लो आसा आनी ते रिकन्सिडर करपा खातीर ऑलरेडी ट्रायबल मिनिस्टर एग्री जाल्ले आसा आनी ते रिकन्सिडर जातले आनी दुसरें आमी आग्रह केल्लो आसा हे रिकन्सिडर जाले गेली 23 वर्सां आमी फॉलोअप करीत आसात सगळे सोपस्कार आमी पूर्ण जाल्ले आसात कांयच आमचे आनी क्वेरीज उरलेली ना तेन्ना तुमी आतां आरजीआयचे मिनिस्टर म्हळ्यार देशाचे गृहमंत्री हांचे कडेन जाता तितले बेगीन अपॉइंटमेंट घेवन आमचे डेलिगेशन घेवन वचून जे आमी गेली 23 वर्सां आमचेर अन्याय जाल्लो आसा ते आमचो दूर करपा खातीर तुमी जाता तितले बेगीन आमच्या गृहमंत्र्या कडेन तुमचो अपॉइंटमेंट घेवचो आनी आमचें डेलिगेशन घेवन व्हरचें ही एक विनंती केल्ली आसा ती तेमी मान्य केल्ली आसा जाता तितले बेगीन आपूण ते डेलिगेशन घेवन वयतलो केन्ना कितें सांगलां केन्ना कितें सांगलां न्ही रिकन्सिडर करपाचें अशें ते 15 तारखे पयलीं आमी हें केल्लें आसा आपूण करता अशें म्हणून तेमी सांगलें आसा लेटर केल्लें आसा लेटर पयलीं सुरवातीक 5 जुनाक ते रोखडेंच केल्लें ताजे उपरांत 30 जुनाक जे नॅशनल ओबीसी कमिशनाक लेटर केलें तेजे उपरांत 21 जुलयाक आनी एक 2 लेटर केल्ले आसात जेन्ना ओबीसी आनी एसटी कमिशनाक म्हळ्यार पेपर वर्क कितें आसा तें आमच्या मुख्यमंत्र्या मार्फत सगळें जाल्लो आसा फक्त आतां आरजीआयचे क्वेरीज गेली 23 वर्सां लागून आयज आमी सगळें क्लियर केल्ली आसा ती खंय तरी आयज आमकां लास्ट म्हणटा की अनुसूचित जमात म्हळ्यार एसटी स्टेटस मेळोवपा खातीर जेन्ना होम मिनिस्टरा कडेन वचून ते करून घेवचे ही लास्ट विनंती आमी तेंच्यांनी केल्ली आसा बाबू एका सायडीच्यान आतां जो मिनिस्टर आसा पळय तो म्हणटा की 15 दिसांनी एसटी रिजर्वेशनाचो हेजेर कितें सोल्युशन येतलो तुमी आतां ते हिसोब झगडटा म्हणटा सो हेजेर तुमकां दिसता कितें एसटी रिजर्वेशनाचे जे आता चर्चा चालू नाही पॉलिटिकल रिजर्वेशन हे वेगळं आम जस्ट कनेक्ट करून सो इतली वर्सां ते आतां झगडटा तशें तुमी पळय आयकय केंजल पॉलिटिकल रिजर्वेशन हे 3 समाज जे 2003 इनपूट जाल्ले ते मागतात आमी मागतात तो दर्जो स्टेटस आमी आज इनक्लूडच जालो ना ते म्हणना तो कितें म्हणटा की ते 23 सांग तूं सांग कितें सांग सो वॉट आय एम ट्रायंग टू से इज दॅट ते आतां इतलो तेम तुमच्याच भाशेन ते रिजर्वेशन मागता 23 वर्सां झगडटा 23 वर्सां ते झगडटा सो ते आतां तेंचे हांव अजुनूय म्हणटा म्हणजे पयलीं साकून ठाम मत आसा की तेंचे पॉलिटिकल रिजर्वेशन हो तेंचो हक्क आनी तांकां मेळपाक जाय तेजे मुळे आमची दुबंद आमकां मेळ्ळी ना गांवको विधांतले धनगर उरले आनी ते 3 जाण जाले म्हणून आमी केन्नाच वायट म्हणला की आमी सगळीं म्हणला की 4 भावांतले 3 भाव इनपूट जाले एक भाव आज नो फाल्यां जातलो आतां ते इनपूट जाल्यार तांकां 23 वर्सां जाल्या तेंचो अधिकार आसा जो आरक्षण म्हळ्यार पॉलिटिकल रिजर्वेशन मागपाचो तांकां मेळपाकच जाय आमकां जालो ना हेजो अर्थ असो न्ही की तांकां मेळचो ना अशें न्ही तांकां तुमी आतां सांगलेलें न्हू 15 तारखेक कितें आंदोलन करता म्हण ते कशें कितें ना पळय 15 तारखेक तुमी मिटींग घेत आसा त्या प्रमाणे आमच्यो ज्यो आयज पर्यंत 52 मिटींग जाल्ल्यो आसात आमचे कोपरा बैठका तेजे उपरांत आमचे तालुका सभा स्टार्ट जाल्ल्यो आसात काल बिचोली जाली केपी जाली फाल्यां धारबांदोड जावपाचे आसात तशेंच सांगेल जावपाचे आसात बिचोली आनी फोंड्या बिचोली जाली फोंड्या आनी बार्देस हे फर्स्ट टप्प्यार जातले तेजे उपरांत बाकीच्या तालुक्यान जातले त्यो मिटींग एक भाग जालो पूण मेन टायम जे आमकां 15 तारखेच्या पयलीं आमी हेंच म्हणलें आसा की 15 तारखेच्या पयलीं आमकां रिकन्सिडर केला हे आमकां हें करचें अशें विनंती आमी केल्या आनी ते मेन टायम वचून सीएम पर्सनली वचून मेळ्ळो बी मेळोवपूय जाल्लें म्हळ्यार आमी म्हणटा म्हणजे ते वोगी रावले ना आपले कडेन काम सीएमान चालू 15 तारखेक डेडलायन कसली तर ती डेडलायन कितें आमकां फूल हें आसा अजुनूय की आमी आमची व्यथा म्हणटाची आयजय सांगल्या आज सांगत आसा आनी आमी हें सांगलें आसा की आमचेर कसो अन्याय जाल्लो आसा आयज आमची भुरगीं बाळां जी आसा तांकां फेस करपाक आमकां त्रास जाता आनी गोंयचो अध्यक्ष नात्यान म्हाका तर सामकोच रिप्लाय दिवपाक हें जाता की तेंचे आमी सगळे नदरे हाडिल्ले आसा आनी तांकां सगळी खबर आसा की खरें अन्याय जाला हो मान्य करतात ताका लागून 15 तारखेच्या पयलीं हे आमकां खंयच्याय भाशेन आमचो परत एक पळय रिजेक्ट म्हणून चुकून येयल्ले आसा ते खंय तरी परत हें जावपाचें तेमी आमकां फूल प्रॉमिस केल्लें आसा आनी तेजे उपरांत आमच्या होम मिनिस्टरा कडेन हय जायना 15 जायना कित्याक तुमी ऑलरेडी ते सांगलेले फाटी ना की पळय आमी आमचे तुमी कितें करतले कशें करतले तेजेर हें न्हय आमी पयलींच नेगेटीव कित्याक चिंतया जावचें ना म्हणून तुमी सांगले म्हणटा 15 तारीख म्हणले त्या प्रमाणे 15 तारखेचे आमकां अजुनूय हें आसा
15 तारीख जायना म्हणटा ते फुडें ना पूण नेगेटीव रिजेक्ट येयला न्हू तुमचे नेगेटीव नेगेटिव्ह आहा तेजे खातीर तेमी रिप्लाय दिल्या न्ही अशें रोखडेंच पॉझिटिव्ह जातलें नेगेटिव्ह आसा म्हणजे आमच्या समक्ष सुद्धा व्हरून सीएम पर्सनली गेल्लो आसा आमकां घेवन गेल्लो आसा हांवूय गेल्लो पर्सनली सीएम आमी वचून मेळ्ळेली बी आसा आनी तेमी म्हणला ह्या चुकेन तुमी धाडला म्हणून हे नदरी हाडलेले आसा ऑलरेडी आनी तेजे उपरांत आतां परत सीएम वचून तांकां मेळ्ळा बट तुमची मिटिंग जो घडटा न्हू थंय एग्रेसिव्ह लोक दिश्टी पडटा सो लोकांचे म्हणणें कितें इतल्यो मिटिंग जाल्यो त्यो पळय लोकां एग्रेसीव जाला म्हणून कांय ना तांकां जे भुरग्यांक ते जाता जाता कित्याक अन्याय जाला म्हणटकीर ते भुरग्यांक दिसता की जावपा जाय म्हणून पूण तरी देखून आमचे पर्यंत आमी कितें करपा तें करता न्ही चूक जाली म्हणटा तूं चूक जाली तुमची चूक जाली म्हणटा तूं Protest will be there on 15th. इतलें सांग न्ही हे तुका जर कितें आनी कितें आसा जाल्यार सांगता मागीर ओके चल